तुम्ही म्हणता अलायन्स पॉसिबल आसा और अशेंय जातलें. आसा की अलायन्स अलायन्स जातलें. सीएम सीएमा कितली ट्राय करून अलायन्स तोडपाची अलायन्स जातलेच. आदल्या अध्यक्षा कडल्यान इतली टिका येवप सो खंयच्या पॉयंटाचेर काँग्रेस पक्षाचो इमेज डॅमेज जावपाक लागतलो आणि कांयच इशू ना. नो इशू. हम्म. बेश्टे ते मिडिया क्रिएट करता, मिडिया रावता स्टेज. एक व्हॉट्सएप टिका खातीर और एक इन्व्हायटा खातीर गोंय काँग्रेस आतां लढटा काय कितें? अमित पाटकर म्हणटा की काँग्रेस पक्ष 2027 इलेक्शना खातीर सिरियस ना. हाच्या बद्दलूय तेंच्यांनी उलयल्लें आसा. सो कित मेरेन काँग्रेस पक्ष सिरियस आसा आनी हाचें उतर तुमचे कडल्यान कशें आसतलें? पार्टीचें नांव बदनाम जाता न्ही. हय. सो पार्टीचें बदनाम जातलें नांव आमचें कितलें बदनाम जालें कांय प्रॉब्लम नासता. पार्टी नांव बदनाम जावपाक येना. कितले सीट्स आसतले काँग्रेसीचे तर ह्या फावटी? आमचें टार्गेट ना. आमकां सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपाक जाय. CPIM कितें करता तें तांकांच पयलीं खबर ना. ते फक्त तेंचे लिडर कितें सांगता तितलें असो करता. ताका एक्चुअली कांय खबर ना. आमी विकपाक दिवची ना आनी BJPक जिखपाक दिवची ना. आतां आमी उरतले काय ना उरतले, गोंय उरलें जाल्यार उरतलें रे. तुमचो जो AI समिटाक जो इंडियन नॅशनल काँग्रेसाचो जो प्रोटेस्ट आसलो विथ शर्टलेस थिंग आनी सगळ्यो ती गोश्टी, सो काँग्रेसीन पयलीं स्वताक पोवन घेवचें आनी मागीर BJYMचेर बोट उखलचें असो मोठो टिका केल्लो आसा. हाचेर तुमचें कितें उतर? तुमच्या खातीर मोस्ट चॅलेंजींग थिंग कितें आसा? BJPक हारोवपाक काय डिफेक्शनाची गोश्ट स्वताचो काँग्रेस वाचोवपाक? सो नमस्कार आणि तुमकां सगळ्यांक परत एकदा येवकार. गोंय विधानसभा वेंचणूक 2027 लागीं पाविल्ली आसा. थोड्याच म्हयन्याचो वेळ शिल्लक उरिल्लो आसा आनी गोंयची जी बिगेस्ट अपोजिशन पार्टी आसा, पक्ष आसा, काँग्रेस पक्ष हाची तयारी करता मोठ्या थाटामाटान आसा. अलायन्स टॉक चालू आसा, इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट्स आसा आनी असे खूप टॉक्स आसा. आनी ह्याच्या बद्दल अधिक जाणकारी घेवपा खातीर आयज आमच्या मदीं GPCC अध्यक्ष गिरीश चोडणकर सर आसा आनी त्याच्या बद्दल आमी अनेक जाणकारी आयज जाणून घेतले तेंचे कडल्यान. येवकार तुमकां. सो सुरवात करता जी रिसेंट कॉन्फ्लिक्ट जो चालू आसा अमित पाटकर आणि जे तुम्ही तांकां म्हटल्यार तुम्ही तांकां म्हटले एक व्हॉट्सएप टिका खातीर और एक इन्व्हायटा खातीर गोंय काँग्रेस आतां लढटा काय कितें? फक्त ह्या गोष्टी खातीर? कांयच इशू ना. नो इशू. हम्म. बेश्टे ते मिडिया क्रिएट करता, मिडिया रावता स्टेज. ओके. इश्यूज ना. देयर इज नो इशू. सो तुम्ही तांकां पब्लिकली तेंच्यांनी फुटींग उलयलें अशेंय म्हटलेलें आसा. सो तुमचे जे सिंगल टिक व्हॉट्सअप मेसेज घातले की पार्टीचें नांव बदनाम जाता न्ही. हय. सो पार्टीचें बदनाम जातलें नांव आमचें कितलें बदनाम जालें कांय प्रॉब्लम नासता. पार्टी नांव बदनाम जावपाक येना. सो त्या खातीर ते क्लॅरिफिकेशन आमी दिल्लें की व्हॉट्सअप आमी धाडलेलो. बट पार्टीचे नाव बदनाम जावपा खातीर डायरेक्ट मिडियाकाय येवना. पयलीं अमित पाटकर येयले आनी तांच्यांनी पब्लिकली अनावन्स केलें की आमकां इन्वायट करूंक ना म्हणून, आमकां एक्सक्लूड केलें PAC मिटिंगांतल्यान. सो वॉट डू यू थिंक की अमित पाटकर पब्लिकली येवप आनी पयलीं तेंच्यांनी काँग्रेस पक्षा कडेन उलोवप आसलें काय पब्लिकली दुसऱ्यांक अनावन्स? ह्याच्या बद्दल तुमचो कितें विचार? त्यांनी कितें करप तेजेर हांव कांय उलोवपाक शकना. म्हणजे तो आदलो प्रेसिडेंट, आउटगोईंग प्रेसिडेंट, एंड आय रिस्पेक्ट that chair that he was sitting, and I will not speak anything on that. ओके. सो ह्यान फुडें एकूच आरोप न्ही तर अनेक आरोप अमित पाटकरा कडल्यान आयिल्ले आसा. सो एक खंयची लिमीट आसा गोंय काँग्रेस पक्षाची की एट वॉट पॉयंट आदल्या अध्यक्षा कडल्यान इतली टिका येवप सो खंयच्या पॉयंटाचेर काँग्रेस पक्षाचो इमेज डॅमेज जावपाक लागतलो आनी वॉट? काँग्रेस पक्ष दाखलो ना एकमेकांचेर अटॅक करतलो आनी डॅमेज जायत असलें. सो एक मिसअंडरस्टँडिंग जावची न्ही म्हणून आमी क्लॅरिफाय केलें इतलेंच. आनी ताजे पलीकडे आनी कांयच ना. आनी हेच्या उपरांत मागीर तुमी अमित पाटकरा कडेन पर्सनली उलयले और सॉर्ट आउट करपाचो कितें ट्राय केलो और तेंच्यांनी आयले अशें कितें जाल्लें आसा? जातलें तें. दीस थिंग्स इश्यूज विल गेट सेटल्ड. आणि अनेक मोठा आरोप की आता काँग्रेस पक्ष अमित पाटकर म्हणटा की काँग्रेस पक्ष 2027 इलेक्शना खातीर सिरियस ना. हाच्या बद्दलूय तेंच्यांनी उलयल्लें आसा. सो कित मेरेन काँग्रेस पक्ष सिरियस आसा आनी हाचें उतर तुमचे कडल्यान कशें आसतलें? आमचे पक्षाचे कार्यकर्ते काम करीत आसता. ज्या तरेन पयर BLAची आनी बूथ वर्करांची मिटींग जाली तें पळयलें जाल्यार आयज ओपोजिशन सुद्दां हादरलेलो आसा. इतलो टर्नआवट पळोवन की टर्नआवट जे आमकां तेणी व्हडली मिटींग करपाक दिली ना, व्हडले जागे दिले ना, आझाद मैदान दिलें ना, SPDM पार्किंग प्लेस आमकां दिलें ना. तरी आसतना आमी एक प्रायवेट प्लेसीचेर केला आनी आमी दवरलेले तेजे 3 पटीन लोक
त्या मिटिंगेक जाले, मोबिलायज जाले. म्हणजे लोकां भितर कितली तिडक आसा आनी आमचो कार्यकर्तो कितलो पडतिडकीन काम करता ह्या तातूंतल्यान दिश्टी पडटा. सो पार्टी इज वर्किंग सिरियसली आनी त्याच खातीर आमी सिरियस आसात म्हणून बीजेपी त्यांचे मोर्चा घेवन आमच्या ऑफिसा मुखार येतात. ते आनी कोणच्या ऑफिसा मुखार वयता ना न्ही. आमचो राष्ट्रीय अध्यक्ष आतां इतले दीस जाला, म्हयने जाले केजरीवाल गोंयांत येता. बीजेपीचे युवा मोर्चा एक पावटी तर ते गेले एअरपोर्टाचेर तांकां काळे फ्लॅग दाखोवपाक गेले ना न्ही. काँग्रेसचो अध्यक्ष येता म्हणटकच तांकां काळे फ्लॅग दाखोवपाक गेले, तांकां ह्युमिलेट करपाक गेले. हांव अध्यक्ष जातकर गोवा मॅटर्स म्हणून एक एजन्सी हायर केली, फेसबूक पेज केली. तेजेर म्हाजे आनी आमचे थोडे लिडर तशेंच थोडे सोशल एक्टिविस्ट हेंचेर एटॅक करपाक कॉमेंट्स केले. हे आनी खंयच्या पॉलिटिकल पार्टीचेर एटॅक करतात ना. गिरीश चोडणकर अध्यक्ष जातकर साबार एटॅक बीजेपी कडल्यान कंटिन्युअस जायत आसा. हो फक्त काँग्रेस प्रेसिडेंटाचेरच कित्याक एटॅक, आनी खंयच्याच गोंयच्या प्रेसिडेंटाचेर कोणूच एटॅक जायना. सो हे कित्याक? सो हे सगळे जर भुमिका पळयल्यो जाल्यार हे सगळे बीजेपीच प्रूव करता की काँग्रेस कितली सिरियस ती. ह्यान फुडें जर आयज आमी पळयलें जाल्यार पेडणे जो ब्लॉक प्रेसिडेंट आसा तांच्यांनी बीजेपीन उडी मारिल्ली आसा. सो आनी अनेक जाण बीजेपीन वयतले असो मोठो रुमर चालू आसा. सो कितें दिसता, एक काँग्रेसी खातीर एक मोठो भंय म्हणटा तो डिफेक्शनाचो आज पर्यंतच्या हिस्ट्रीन आमी पळयला. सो तो एक 2027 इलेक्शनाच्या पयलीं डिफेक्शनाची गोष्ट आतां परत चालू जातली अशी दिसता. ऑलरेडी सांगलेलें आसा बीजेपीन ह्या इलेक्शनाचे 100 कोटी ऑलरेडी दवरलेले आसा आनी ते यूज करपाक तेणी सोमें सुरू केल्लें आसा. सो जे कोण असली घाण आसता ती क्लियर जाता तितली बरी आमकां. तितले आनी तो वयतना एकूच गेला, जे बरोबर सेकंड मनीस सुद्दां ना. दॅट्स ओके. ओके. सो हिस्ट्रीन आमी पयले डिफेक्शन्स अजून मेरेन खूब पळयल्ले आसा. तुमचो लास्ट जो डिफेक्शनाचेर जो स्टेटमेंट आसलो की डिफेक्टर्सांक आमी परत एकदा टिकेट दिवची ना. पूण ह्या फावटी फुडें नवे जे लिडर्स आसा ऑर जे नवे जे काँग्रेसीन आयिल्ले आसात तेंच्यांनी डिफेक्शन करचें न्ही अशी कशी तयारी केल्ली आसा काँग्रेसीन डिफेक्शना खातीर स्पेशल? जे पळय कोण डिफेक्शन जावपा आशिल्लें तें पयलें दुसरें आशिल्लें तें सगळें जावन गेल्लें आसा आनी कोण आतां कोण उरलेलें ना डिफेक्ट जावपाचें. सो डिफेक्शनाच्यान परत प्रश्न उरचो ना. पूण वचपा आशिल्लें तें गेलें सगळें. सो ह्यान फुडें तुमी म्हणटा की डिफेक्शन वचपाक आशिल्लें गेले. आतां कोण वचपा वाटेर आसा ते वयतले. आनी एक आमी प्रिकॉशन घेतलें जे प्रॉस्पेक्टीव डिफेक्टर्स अशें दिसता कोणाकूय आमकां, तांकां आमी नॉर्मली तिकेट दिवची ना. जो संभावीत डिफेक्टर जो डिफेक्ट जावपाक शकता अशें आमकां कॅन्डिडेट दिसला तांकां तिकेटूच दिवपा ना. ओके. हांवें तुमचे जे काँग्रेस यूथ अध्यक्ष आसा अर्चित नायका त्यांचो इंटरव्यू घेतलेलो. सो तांकां हांवें डिफेक्शनाचेर प्रश्न केल्लो. तेंचें उतर मातशें फनी आशिल्लें ऑर एल्स म्हणपाक शकता आय बॉल स्केच करपा सारकें आशिल्लें की ह्या फावट लोकूय दाणे घेवन रावतले डिफेक्टरा खातीर आनी काँग्रेस पक्षूय दाणे घेवन रावतले. सो कशी दाण्याची तयारी आसा ह्या फावट? लोकांनी कोर्टान तांकां हें दिली, रिलीफ दिली. पूण लोकांच्या कोर्टान तांकां डिफीट केलें न्ही. गेले फावटी 12 डिफेक्टरान कॉन्टेस्ट केल्लें, 9 जाण हरले, 3 जाण जिखले. सो तातूंतल्यानूच क्लियर जालें सगळें. सो आमी आतां जे सद्या रुलींग बीजेपी पक्ष आसा तेंचे जे ऑलमोस्ट जे मिनिस्टर्स तथा MLAs आसा ते काँग्रेस पक्ष आसा बीजेपी जर्सी घालून. सो तुमकां तुमच्या खातीर मोस्ट चॅलेंजींग थिंग कितें आसा? बीजेपीक हारोवपाक काय डिफेक्शनाची गोश्ट स्वताचो काँग्रेस वाचोवपाक? सो हेच्या मदीं हांगा गोंयकारांचो सरकार जाय. कारण गोंयांक आनी गोंयकारांक गोंय विकपाची भंय आसा. आनीक आमी एक ऑलरेडी आमच्या नॅशनल प्रेसिडेंटान एक कॅम्पेन लॉन्च केल्ली आसा. गोंय आमी विकपाक दिवची ना आनी बीजेपीक जिखपाक दिवची ना. सो ही कॅम्पेन आमी एग्रेसीव घेवन मुखार वयतले. सो प्रश्न सर थंय उरलो, चॅलेंज खंयचो आसा मोठो? काँग्रेस पक्षाक गोंय राखपाची चॅलेंज आसा. सो दोन्ही चॅलेंज सोडून तुमच्या तिसऱ्या चॅलेंज गोंय राखपाची व्हडली चॅलेंज न्ही. थंय कोण आमी उरतले काय ना उरतले, गोंय उरलें जाल्यार उरतले रे. ओके. सो येस
जेन्ना मल्लिकार्जुन खरगे तांची एंट्री गोंयांत जाली जाल्यार एक मोठी गोष्ट जी पयली ती म्हणटा ती काँग्रेस पक्षाचे 100+ जे ग्रास रूट वर्कर्स आसा तेंच्यांनी रिजायन केले. सो 1-2 न्ही तर 100+ रिजायन केले असो. सो हो एक मोठो चॅलेंज आसा काँग्रेसी खातीर. बीजेपी वेगळी वेगळी नाटकां करपाक हुशार आसा आनी बीजेपी खरगे साहेबाची मिटींग जावची न्ही म्हणून खूब प्रयत्न करताले. त्यांनी जवळ 4 कोटी खर्च केले आझाद मैदानाचेर आमकां ब्लॉक करपाक. आमी पयलीं बूक केलो तेन्ना कोणें बूक करूं नाशिल्लें. आमी बूक करतले खरगे साहेबाची मिटींग जातली म्हणून त्यांनी एक 4 कोटी स्पॉन्सर करून एक प्रोग्राम केलो थंय. सो खरगे साहेबाची मिटींग जावची न्ही म्हणून 4 कोटी खर्च केले. थंय तांकां 100 BLA रिजायन जाले म्हणून मिडिया कडेन करपाक. तुजे कडेन आसा रेजिग्नेशन? सो 100 BLAचे रेजिग्नेशन आसा तुजे कडेन? सो तुमी कितें म्हणटा 108 लोकांनी रिजायन खंय केले रिजायन ना. जाले? खंयचे BLA रिजायन जातले? BLA कशे रिजायन जातले? सो एक एक- rumor एक- म्हणटा तुमी. एके एप्लिकेशनाचेर 108 BLA रिजायन जावपाक शकता? हो. सो तुमी तुमचें म्हणणें आसा की 108 लोकांनी रिजायन केले ना हो फक्त रुमर BJP चे आसा. ऑफिसां आसा जाल्यार पळोवपाचें तांगेले रिजिग्नेशन्स. ओके. दाबोळेचो जो प्रोटेस्ट जाल्लो आसा BJYMचो तेंच्यांनी तेजेर तुमी ऑलरेडी उतर केल्लें आसा की एक मोठें उतर दिलें तुमी. पूण तुमकां कितें दिसता हो प्रोटेस्ट कशा प्रकारचो आसलो, कित्या खातीर आसलो आनी BJYMनी एक लिडरान तुमकां काँग्रेसीक एक टिका केल्ली आसा की तुमचो जो AI समिटाक जो इंडियन नॅशनल काँग्रेसाचो जो प्रोटेस्ट आसलो विथ शर्टलेस थिंग आनी सगळ्यो ती गोश्टी. सो काँग्रेसीन पयलीं स्वताक पोवन घेवचें आनी मागीर BJYMचेर बोट उखलचें असो मोठो टिका केल्लो आसा. हाचेर तुमचें कितें उतर? BJP कितें करता तें तांकांच पयलीं खबर ना. ते फक्त तेंचे लिडर कितें सांगता तितलें असो करता. ताका एक्चुअली कांय खबर ना. कित्याक प्रोटेस्ट केलो तो तांकां सुद्दां खबर आसपाना. तो ताका पयलीं तुमी विचारून घेयात तो प्रोटेस्ट कित्याक आशिल्लो तो, प्रोटेस्टाचो उद्देश कित्याक आशिल्लो तो तांकां खबर आसपाना. कारण हय. तांकां फ्रिडम मुवमेंटाचेंच कांय खबर ना. वंदे मातरम कितें म्हणटा तें खबर ना. कारण तेणी नॅशनल फ्लॅग तेंचे हेडक्वॉर्टराचेर होइस्ट करपाकूच 2002 सालांत करपा पडलें. सो तेंचे कडल्यान तूं कितें अपेक्षा करता? कसली अपेक्षा करपाक शकता? आनी फुडें हांव अलायन्सा कडेन वळटा. गोंयभरान एक मोठो प्रश्न म्हणटा तो अलायन्स आनी अपोजिशन सगळ्यान मोठी अपोजिशन पक्ष गोंयांत जी आसा ती काँग्रेस. सो कशें चल्ला अलायन्साची तयारी? तुमी तर म्हणटा की तुमी अलायन्साचो टॉक सगळ्या पक्षां कडेन घेवन गेल्ले आसा आनी गोंयभरान एक मोठो बोवाळ चालू आसा की इगो खंय ना खंय मदीं उरता अलायन्स आडोवपा खातीर. सो तुमचें कितें म्हणणें आसा? अलायन्स कशा प्रकारे जातलो ह्या फावटीं? तुमी कशी तयारी? आमचे सगळ्याचे कडेन प्रयत्न आसा. हम्म. हांव आयज RGPचो नॅशनल प्रेसिडेंट विरेश बोरकारा कडेन उलयलां. आम आदमीचो स्टेट प्रेसिडेंट वाल्मिकी नायका कडेन उलयलां आनी दोगूय पॉझिटिव्ह आशिल्ले. कदाचित आयज फाल्यां आमी केन्नाय मेळपाकूय शकता एकामेकांक. गोवा फॉरवर्ड पार्टीचे विजय सरदेसाय सध्या म्हणटा की तुमी आयले ना तेंचे कडेन अशे बी मोठे टॉक चालू आसा. सो थंयसर कितें पॉसिबल ना? ना, तेणी केन्नाच म्हणना. आमी टॉक स्टार्ट केल्ले तेणीच बंद दवरलेले आसा. ओके. तेणी सुरू जातकीर मागीर आमी आमचे परत टॉक सुरू जातले. सो तुमकां कितें दिसता तेंच्यांनी कित्या खातीर आडयले? हे अलायन्सान तुवें मातशें तेजे विजया बाबाक विचारलें जाल्यार तुका तो सांगतलो कितें हाडिल्लें तें. सो तुमी म्हणटा अलायन्स पॉसिबल आसा ऑर अशेंय जातलें. आसा की अलायन्स अलायन्स जातलें. सीएमाक कितली ट्राय करून अलायन्स तोडपाची अलायन्स जातलेच. सो अनेक वाठारांत आमी पळयता की जशें की आतां अमित पाटकरान कुडचड्या वाठारांत म्हटलें की आपूण परत एकदां कॉन्टेस्ट करतलो. काही कमी वोट्साच्या मार्जिनान लास्ट टायम ते हारलेले. बट जे काँग्रेस लॉयलिस्ट आसा ते म्हणटा की लास्ट टायम जेणी स्टेप बॅक केल्लो अमित पाटकरा खातीर कृष्णा होडळकर दरा. सो तांकां ह्या फावट ऑपॉर्च्युनिटी मेळपाक जाय. सो काँग्रेस कितले मेरेन ह्या फावटी सिरियस घेता कृष्णा होडळकराक? अजून आमची स्क्रिनींग कमिटी कॉन्स्टिट्यूट जावपाची आसा. प्रदेश इलेक्शन कमिटी कॉन्स्टिट्यूट जावपा आसा. सो तेजे नंतर सगळे टिकेटीचो डिसिजन जातलो. ओके. सो अजून मेरेन काय स्टार्ट जालें ना? आनी म्हाका ऑथॉरिटीज ना. थोड्याच वेळांनी थोड्याच वेळा ऑथॉरिटीज ना टिकेट डिसायड करपाच्यो. आमगेले प्रॉपर ऑथॉरिटीज आसतात. स्क्रिनींग कमिटी आसता, प्रदेश इलेक्शन कमिटी आसता, सेंट्रल इलेक्शन कमिटी आसता. ते सगळे डिसायड करता.
ओके. सो ह्यान फुडें जे सिनियर काँग्रेस लिडर्स आसा तांकांच ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली काय थोडे न्यू यंग फेसीस आसा तांकांय कितें चान्सीस आसा? ह्या फावटी लोकांचो डिमांड आसा न्यू फेसीस, यंग फेसीस, वुमन तांकां सगळ्यांक दिवपाक जाय आनी क्लीन फेसीस, आनी जे प्रॉस्पेक्टीव डिफेक्टर्स आसा तांकां तिकेट दिवपाक जायना, डिफेक्टरांक तिकेट दिवपाक जायना. हे सगळे गजाली आमची स्क्रिनींग कमिटी आनी प्रदेश इलेक्शन कमिटी आनी सेंट्रल इलेक्शन कमिटी मनान दवरतली. यूथ काँग्रेसीनूय एक डिमांड केल्लो आसा की थोड्या अमावंट थोडो पर्सेंटेज यूथ कॅन्डिडेट्साकूय दिवचे म्हणून. सो त्यांचेर कितें विचार चालू आसा आनी कितले अमावंट सगळ्यात तांकां चडांत कितली पर्सेंटेज मेळटली? चडांत चड दिता तितले, चडांत चड दिता तितले. चडांत चड यूथ म्हणटा ह्या फावटी. सो तुमी म्हटले तर ही सगळी चेकिंग आनी व्हेरिफिकेशन गोश्ट आसा ती ह्यान फुडें जातली. सो लास्ट टायम इतके मेरेन जितले डिफेक्शन जाला तितले मेरेन काँग्रेसीन व्हेरीफाय करूं नासलें अशें दिसता इतल्या फावटी. सो ह्यान फुडें तुमी ह्या तयारी फावटी दवरल्या? आमी सद्या स्क्रिनींग चड स्ट्रॉंग करतले, ताका थोडे पॅरामिटर घालतले आनी तातूंतल्यान आनी मॅक्झिमम प्रिकॉशन्स आमी घेतले. ह्यान फुडें जे तुमचें उतर आसा की तुमी डिफेक्शनाचेर ह्यान फुडें काम करतले. डिफेक्शनाची उलयता तूं? ओवरऑल म्हणटा हांव की तुमची काँग्रेसीची तयारी डिफेक्शनाची धरा, अलायन्साची धरा, ह्यान आमी फुडें तयारी कॉमेस केल्ली आसा. आमच्या गोंयच्या लोकांनी तयारी कॉमेस केल्ली आसा ह्या सरकाराक घरा धाडपाक. लोक ऑलरेडी रस्त्यार आसा, ह्या सरकाराक विरोध करतात. आमी तेंचे बरोबर आसात आनी तेंचे बरोबर ह्या सरकारा विरुद्ध फायट करतात. आनी आमी लोकांचो सरकार ह्या राज्यांक हाडपाक आमी ह्या लोकांच्या मागण्यांक आमी मान दिवन युनिटी करून सगळ्यांक एकठांय हाडून ह्या सरकाराक आमी घर धाडपाक सोदता. कितले सीट्स आसतले काँग्रेसीचे तर ह्या फावटी? ह्या फावटी फक्त अलायन्स डिस्कशन स्टार्ट जालें म्हणटकच कळटलें. तुमचें कितें टार्गेट आसा? आमचो टार्गेट ना, आमकां सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपाक जाय. सो तुमचो काय टार्गेट ना सध्या? आमचो तसो टार्गेट आमी कितली सीट जिखतले, कितली सीट कॉन्टेस्ट करतले, हे सगळे डिपेंड ऑन अलायन्स न्ही. कितली पार्टी येता बरोबर, कितले सीट्स दिवपाक पडटले. सो अलायन्स मीन्स सॅक्रिफायस. आमी सॅक्रिफायस करपाक तयार आसा. ह्याच्या कार्यावळीच्या निमाण्या भागाक पावता. जीपीसीसी अध्यक्ष गिरीश चोडणकरा कडल्यान वोटर्सा खातीर एक बारीकशी मेसेज दिवची. हे फावटी गोंयकार शाबूत जावन वोटींग करतलो. BJPचे जे तेंचे 36 डिपार्टमेंट्स जे वेगवेगळ्यो टॅक्टिक्स हाडटले, जशे प्रत्येक इलेक्शना कडेन नेव्यो पार्टी हाडटात, तांकां बळी पडचे ना. ST समाजाक हेणी गेले 13 वर्सां साकून ST रिजर्वेशना साकून वंचीत दवरलेले आसा. OBC समाजांतले सगळे घटकांचे तेणी खच्चीकरण केल्लें आसा. OBC रिजर्वेशनार जितले जॉब वेकन्सी आसा तश्यो दिल्ल्यो ना. तेंचे भितर फूट घालपाचे प्रयत्न केल्ले आसात. गोंय विकपाक काडलेलें आसा. जोडी नंबर 1 CM आनी विश्वजीत राणे हे गोवा फॉर सेल करपाक काडलेले आसा. सो आमी हे सगळें आडोवपाक आनी गोंयची आयडेंटिटी प्रोटेक्ट करपाक, गोंय सांबाळपाक ह्या फावटी गोंयकारांनी विचार करून वोट करपाची गरज आसा. एक एब्सोल्यूट मेजॉरिटी एक पक्षाक मेळ्ळी जाल्यार आमकां एक स्टेबल गव्हर्मेंट आनी पीपल फ्रेंडली गव्हर्मेंट, प्रो पीपल गव्हर्मेंट लोकांक दिवपाक मेळटलो.